आमकां वाटाय सायबा, आमी बुडटा. जेजूच्या शिसांचो हो उलो. भाव भयणीनो, जें वादळ मोड जालें, आमी त्या वादळ मोडा विशीं आयकलां, तें अवचीत जालें. दर्या आहा आनी ह्या दर्यांत बोकरून वा इज्रायलान दर्या आसा, तातूंत जायते पावटी असलीं वादळ मोडां जातात. थोडे पावटी जाणा जावन आमकां IMD पयलीं हें दिता की पावस पडपाचो आहा, मोड जावपाचें आहा, हें आमकां पयलीं कळयता. जाल्यार हें वादळ मोड जें आयचें आमी शुभ वर्तमानान आयकता अकस्मात जालें. म्हणटच हे शीस जे आसले, जे दर्यान गेल्ले, ते तयार नासले ह्या वादळ मोडाचेर जैत व्हरूंक वो कितेंय करूंक. हरशीं असलीं वादळ मोडां जायतीं जातालीं. आनी ज्या वेळार ते आपूण तयार ना, आपणाच्या हातान कांयच करूंक जायना, तेन्ना एकूच उलो आमच्यान मारपाक जाता. आनी तो उलो कोणूय मारता. जायते पावटी देवाचेर पातये ना, तो देवाचेर सत मानना म्हणलेले तसलेय आहात. ते पासून असल्या वेळार जेन्ना आपूण तयार ना आनी अकस्मात कितें जाता, अकस्मात असलें वादळ मोड येता, तेन्ना देवाक उलो मारता. आमकां वाटाय सायबा, आमी बुडटा. आयज आमी जरी तर आमच्या जण एकल्याच्या जिविताचेर नदर मारली, आयज जरी तर आमी आमच्या घराब्याचेर नदर मारली, आयज आमच्या समुदायांचेर आनी आमच्या ह्या समाजाचेर जरी तर आमी नदर मारली, जाल्यार हीं उतरां म्हणपाची गरज आसा काय? आमकां वाटाय सायबा, आमी बुडटा. दुबावेरेत जें कितें आमकां दिसती पडटा, आमचे भोंवतणी घडटा, तातूंत हो उलो आमी परतून परतून मारपाची गरज आसा. आयच्या पयल्या वाचपान आमोस प्रवादी शिटकावणी कोमेस करता. आनी ही शिटकावणी कोमेस करता आसतना जायते प्रश्न, जें कितें घडटा, जें कितें आमकां दिसती पडटा आनी जें कितें आमी अणभवता तें बेस्तेंच जायना. पूण ह्या सगल्या फाटल्यान देवाचो हात खंय तरी आहा आनी हो देवाचो हात आमी पळोवपाक एकदम गरज. आनी आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकान जें आमी आयकता, देव बेस्तो खास्त लावपाचो देव न्हय, पूण जें कितें आमी परतून परतून करता, ज्या वायटांतली आमी सुटोवंक सोदिना, वो आमी देवाचेर आड वेता, तेन्ना खास्त लायल्या बगर आमी समजना. हाका लागून ही खास्त ना जाल्यार घडये आमकां खास्त लागपाची न्हू. आमी कितेंय केलें वो कितें ना केलें म्हणून आमकां खास्त लागपाची न्हू. पूण जायते पावटी खास्त लागल्या बगर आमचें मन कशेंच उक्तें जायना. कितल्याय जाणांनी सांगूं, कशेंय सांगूं, आमची सुबेरबाय इतली की आमी सगल्याहून व्हडलीं जाता तसल्या वेळार. तर खास्त जेन्ना येता तेन्ना कितेंय तरी कारण थंयसर आसा, कितेंय तरी आमकां संदेश देव दिवपाक सोदता आनी हो संदेश आमी भितर तावन पळोवन सोदपाची गरज. आनी असलीं कारणां आसात तेन्नाच आमच्या जिवितान असलीं वादळ मोडां घडटा. पूण असल्या वादळ मोडांचेर जेन्ना आमी जैत व्हरूंक सोदता तेन्ना आमच्या तारवांत आमी भितर सरूंक गरज. ही बोट म्हणटा ती आमकां जाय. कसली बोट, कसलें तारूं? ज्या तारवान जेजू आसा तसलें तारूं. जरी तर जेजू नासलो त्या तारवान जाल्यार ह्या शिसांनी म्हणलां ते भाशेन आमी बुडटा, त्या कडेन बुडटले आसले. पूण त्याच तारवान जेन्ना जेजू आसा तो शांत आसलो, न्हिदून आसलो, भोंवतणी सगळें उचांबळ जाल्लें तरूय जेजू शांत न्हिदून आसलो, ताका तांणी जागो केलो. आनी जेजू ज्या तारवान आसा तें तारूं केन्नाच बुडना. म्हणटच तूं जरी तर तारवान भितर सरताय, हें तारूं जेजू आसलें तारूं जावपाकूच जाय. तर आमच्या जिवितान जेन्ना ही वादळ मोडां येता तेन्ना भाव भयणीनो आमकां जायतीं असलीं ल्हान ल्हान तारवां दिल्लीं आसात आनी ह्या तारवान दुबावेरीत जेजू आसा. हें तारूं घडये जावपाक शकता आमचें पवित्र पुस्तक. पवित्र पुस्तकान जेजू आसा, वाच तें, जिविताक लाय, वादळ मोडांतलो सुट्टलो. हें वादळ, हें तारूं घडये जावपाक जाता आमची पवित्र सभा. आमचे पवित्र सभेन जेजू आसा. ह्या पासत ह्या तारवांतलो भायर राव नाका, ह्या तारवान भितर राव आनी जेजूक अणभवून ह्या वादळ मोडाचेर जैत व्हर. हें तारूं घडये जावपाक जाता आमचे सेवे चाकरेचें. आमी जी सेवा चाकरी करता दुसऱ्यांची, निस्वार्थी मनान तातूंत जेजू आसा. म्हणटच तुका जरी तर ही वेगवेगळी तरेची वादळ मळां जिवितान येतात ताचेर जैत व्हरूंक जाय जाल्यार सेवेच आखरेच्या तारवान भितर सर आनी जेजूक घेवन ह्या वादळ मळाचेर जैत व्हर. आमचें तारूं कडेन जावपाक जाता आमची खालतिकाय. आमचे लागीं कितलेंय आसूं, आमचे लागीं कितली पदवी आसूं, आमचे लागीं कितली गिरेस्तकाय आसूं, तातूंत जरी तर तुका खालतिकाय आसा जाल्यार तुजे भितर जेजू आसा. खालतिकाय ना जाल्यार तुज्या तारवांतलो तुवें जेजूक काडून उडयलो आनी जेजूक तारवांतलो काडीत जाल्यार जरी तर थंयसर वादळ मळ जालें तूं बुडटलोय. पूण खालतिकायेच्या तारवान रावन जरी तर तूं फुडें वेता जाल्यार जेजू तुज्या तारवान आसा, तूं बुडचो ना. असलीं भाव भयणीनो आनीक जायतीं ल्हान ल्हान तारवां आमच्या जिवितान आसात, ती आमी सोदून काडुया आनी जेजूक आमचे मदें सदांच आजीर दवरुया. तो कडेन न्हिदून आसा, तो कडेन विसव घेता, पूण तो तारवान आसा पासून आमकां भिरांत ना. जेजून त्या पासत विचारलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक हलक्या विस्वासाच्या मनशानो? जें कितें आमचे भोंवतणी घडटा, जें कितें आमच्या जिवितान घडटा, जें कितें आमच्या घराब्यान घडटा, जायते पावटी पळोवन कडेन भिवपाचेंच. थंय भिवपाची गरज ना म्हणपाक जायना, भिवपाचेंच. पूण भियेतात कित्याक तुमी भियेतात हो प्रश्न जेजूचो. कित्याक? विस्वास हलको आसा. तर तुमचो विस्वास जरी तर तुमी जेजूचेर दवरलो जाल्यार भिवपाचीय गरज ना आनी कितलींय वादळ मळां आयलीं जाल्यार तुमी बुडचे ना. तर हो संदेश घेवन भाव भयणीनो आमच्या जिवितान आमी सदांच जेजूच्या तारवान रावतले म्हूण आमी निश्चेव करुया. आनी आयच्या दिसाक आमी भाग्योन इरिनेव धर्मध्यक्ष आनी रोग साक्षी ताचें स्मरण करता. खेरीत भाशेन पयली पवित्र सभा, ते पयले पवित्र सभेन जेन्ना झगडीं केस्तांवां सुरू जातालीं तेन्ना धर्मध्यक्ष कसो ह्या भावार्थ्यां मदें हीं झगडीं केस्तांवां झुजां जीं चलतात आनी फटी पडटात त्यो त्यो पयस करूंक तो आपली शिकवण घेवन तांचे लागीं उलयतालो, समजायतालो. शेकी ताका मारून उडयलो, पूण पवित्र सभेन हो एकवट सांबाळपाक, सगळ्या क्रिस्ती भावार्थ्यांचो एकवट सांबाळपाक भाग्योन इरिनेव वावुरलो. तर आमी आमचें जण एकल्याचें मन, आमचें जण एकल्याची खालतिकाय आनी आमचीं ल्हान ल्हान तारवां जीं आसात जातून जेजू आसा तीं आल्ताराचेर भेटोवया.